बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. ल्हानांतल्या ल्हानांत थावन 1000 उत्पन्न जातेली. इजाया प्रवादच्या बुकांत 60 अवसरांत 22व्या बळीर आयजाया चॅप्टर 60 वर्स 22 सर्वेस्पोर देव बसयता आनी तो सरपदवीदार देव ह्या बोपय सक्रामेंतांत आमच्या खातीर हजर जाता. ताजें आराधन करया. गावन तें गीत देवा बापाक आराधन करता. ये 19 ऑन पेज नंबर 29. ये 19 पान नंबर 29. देवा बापा आराधन करता, भिंबेर पडो नमस्कार करता. केरुबांचेर वस्ती करतेल्या परम पवित्र पदवेदारा आराधा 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 आराधा. आराधन तुका देवा बापा. Alleluia, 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 Alleluia. जेजू सोम्या आराधन करता, तुझे समोर आम्ही सर पडता. आमच्या काळजांनी रास करतेल्या दयाळ मोगाळ सोडवोंदारा आराधा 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 आराधा. आराधन तुका जेजू सोम्या. Alleluia, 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 Alleluia. देवाच्या महिमेक आमी वाकणणी घालुया. केदो वर्तो तो, कितलो महान तो, सर पदवेदार तो, सर सक्तेवंत तो. ताणी एक उतर उलयल्या पुरो तुजी पिडा गुण जाता. ताणी एक दयाळ दीस गेल्या पुरो तुज्या जिवितांत ते तात्वार सगळें नपयसावन भरोन तुमच्या बापान आशिर्वादां बेसांवां समृद्धी ग्रेस्काय बरी भलायकी बरें कुटुंब बरें भविश्य हर एक तो फाव करता. वर्त जैता वयर जैत बेसांवां वयर बेसांवां. देखून ताजें आराधन कर. ताज्या हजारपणांत तुजो वेळ करशी. पवित्र आत्म्या आराधन करता, सस्तंग पडो तुका वंदिता. पवित्र आत्म्या आराधन करता, सस्तंग पडो तुका वंदिता. टेंपलांत आमच्या सदां वस्ती करच्या पाराक्लितानी कुरपेवंत आराधा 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 आराधा. आराधन तुका पवित्र आत्म्या. Alleluia, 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 Alleluia.
हालेलुया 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 अर्घां तुका होकळाप तुका छय छय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका हालेलुया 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 हालेलुया. इजाया प्रवादीचो बूक आवस्वर 60 ओळ 22. ल्हानांतल्या ल्हानांत थावन 1000 उत्पन्न जातली, निमाण्यांतल्या निमाण्या थावन एक बळिश्ट राष्ट्र उब जातलें. फावो तो काळ आयलो म्हणटस हांव सर्वेस्पर हें तुर्तान करतलो. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. भोव मोगाचनो आयच्या अपुरब्याच्या वर्त्या दिसा सर्वेस्पर देव म्हाका तुका बसयता ल्हानांतल्या ल्हानांत थावन 1000 उत्पन्न करतलो म्हणून. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. मोगाचनो आमी देवाची ही बसवणी पातयेवया, ती स्विकार करया, आपल्या काळजां जगोवन दवरया आनी देव म्हजें तें तुजें तें वर्ती आजापां विस्मितां आनी अद्भुतां करतलो. देखून भोव पळय सक्रमेंताचेर दिश्ट घाल आनी म्हजे उपरांत तूं सांग ल्हानांतल्या ल्हानांत थावन 1000 उत्पन्न जातली, 1000 उत्पन्न जातली. निमाण्यांतल्या निमाण्या थावन एक बळिश्ट राष्ट्र उब जातलें. राष्ट्र उत्पन्न जातलें. फावो तो काळ आयलो म्हणटस हांव सर्वेस्पर हें तुर्तान करतलो. समियां जेजू ह्या भोव पवित्र सक्रमेंतांत तूं खरोच हजर आसाय. ल्हानांतल्या ल्हाना पैकी हांव एकलो जावन आसा. हांव निमाण्यांतल्या निमाण्या जावन आसा. हांव प्रायेन ल्हान जावन आसा. हांव कुडींत ल्हान जावन आसा. हांव जिवितांत ल्हान जावन आसा. ग्रेस कांयत हांव ल्हान जावन आसा. म्हजें तें ग्रेस काय ना. म्हजें तें वर्ती सोबाय ना. म्हजें तें वर्ती बुदवंतकाय ना. जायत्या समाश्यांनी म्हाका वेडो घाला. जायते कश्ट म्हाका आसात. जायते तत्वार म्हाका आसात. जायते पिडा शिडा म्हाका आसा. म्हज्या जिवितांत सगळ्यांनी म्हाका नेगार केला. सगळ्यांनी म्हाका तिरस्कार केला. पूण तूं सर्वेस्परा म्हाका उंच उबारूंक शकताय. फावो तो काळ आयलो म्हणटस हय सर्वेस्परा देवा तुजो काळ तूं येशें करताय. तुज्या काळार तूं म्हाका उंच उबारताय. तूं म्हाका आशिर्वादीत करताय. तूं म्हाका समृद्धी दिताय. हें तूं तुर्तान कर. हालेलुया होसाना हालेलुया. मोगाचनो आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत 19व्या वसरांत 11वें बळ. गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 19 वर्स 11. जेजून जाप दिवन म्हळें वयर तावन ती पदवी तुका दिवंक नातली जाल्यार म्हजे वयर तुका कसलीच पदवी आसती ना. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. पिलाताक समी जेजू म्हणटा ताची पदवी ती तो थंयसर राज्यपाल जावन आसलो ती पदवी देवान पिलाताक दिल्ली. देखून पिलाताक समियान जेजूचेर मनीस जाल्ल्या समियान जेजूचेर अधिकार आनी पदवी आयली. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी देवान पदवी दिल्ल्या शिवाय आमकां पदवी येना. देखून म्हज्या उपरांत तुमी सांगा जेजून जाप दिवन म्हळें जेजून जाप दिवन म्हळें वयर थावन तुका ती दिवंक नातली जाल्यार म्हजे वयर तुका कसलीच पदवी आसची ना. हय समियान जेजू हर एक पदवी हर एक अधिकार हर एक सकत तुवें आमकां दिवचें. सर्गेच्या बापान आमकां दिवची. तुजे थंय म्हाका पदवी लाभय. संवसारी पदवी म्हाका नाका. संवसारी अधिकार म्हाका नाका. संवसारी बोळ म्हाका नाका. दैवीक बोळ म्हाका दी. दैवीक अधिकार म्हाका दी. दैवीक पदवी म्हाका दी. हालेलुया होसाना हालेलुया. जुवांव सवांजेल 15वा वसर 5 बोळ. गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 15 वर्स 5. समी जेजू म्हणटा हांव जावन आसा खरी दाखवाल तुमी जावन आसात फांटे. तुमी म्हजे थंय रावचे जाल्यार तुमी फळ दिवचे तसले जातल्यार म्हजे तावन मेकळे जाल्ले फांटे ते सुकतात. तसले फांटे आरावन उज्यान घालून लासतात. देखून म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. मोगाच्यान म्हज्या उपरांत तुमी सांगा होय हांव दाखवाल तुमी फांटे म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात. समियान जेजू हांव स्विकार करता तूं जावन आसा एक खरी दाखवाल. हांव जावन आसा फांटो. तुजे शिवाय म्हाका जिवीत ना. म्हाका सासणीक जिवीत ना. म्हाका कुरपा ना. म्हाका आशिर्वाद ना. म्हाका बेसांव ना.
बेसावना, तुझे थंय तुझे थंय हांव एकवटोंक आशेतां एकवटोंक आशेतां, तुझे थावन तुझे थावन हरी एक आशिर्वाद हरी एक आशिर्वाद, हरी एक बेसांव हरी एक बेसांव हांव जोण घेवंक आशेतां हांव तुजेर हांव पाती येतां पाती येतां, तुजेर हांव विस्वास विश्वास दवरतां दवरतां, तूं म्हजो राय तूं म्हजो राय, तूं म्हाका जाय तूं म्हाका जाय, तुका अर्घ आनी होकलाप दिवन अर्घ आनी होकलाप म्हजें दिवन जिवीत म्हजें जिवीत हांव सार्थक करतां सार्थक करतां. हालेलुया हालेलुया. 111 पान नंबर कंतर नंबर E5 जेजू तू मुझो राय, जेजू तू म्हाका जाय, हालेलुया. जेजू तू मुझो राय, जेजू तू म्हाका जाय, अर्गा तुका स्तुती तुका, अर्गा तुका स्तुती तुका. जेजू तू मुझो देव, जेजू तू मुझो जीव, हालेलुया. जेजू तू मुझो देव, जेजू तू मुझो जीव, अर्गा तुका स्तुती तुका, अर्गा तुका स्तुती तुका. जेजू तूं म्हजो मोग जेजू तूं म्हजो इश्ट काळजांत तावन समिया लागीं आमी उलोवया. जेजू तू मुझो मोग, जेजू तू मुझो इश्ट, हालेलुया. जेजू तू मुझो मोग, जेजू तू मुझो इश्ट, अर्गा तुका स्तुती तुका, अर्गा तुका स्तुती तुका. जेजू तूं म्हजें थळ जेजू तूं म्हजें बोळ जेजू तू मुझे था, जेजू तू मुझे बोल, हालेलुया. जेजू तू मुझे था, जेजू तू मुझे बोल, अर्गा तुका स्तुती तुका, अर्गा तुका स्तुती तुका. जेजू तूं म्हजें सत जेजू तूं म्हजी वाट जेजू तू मुझे सत, जेजू तू मुझी वाट, हालेलुया. जेजू तू मुझे सत, जेजू तू मुझी वाट, अर्गा तुका स्तुती तुका, अर्गा तुका स्तुती तुका. जेजू तूं म्हजो वैज जेजू तूं म्हजें दायज जेजू तू मुझो वैज, जेजू
तू मुझे दायज. हालेलुया जेजू तू म्हजो वैज. जेजू तू म्हजे दाय. अर्गा तुका स्तुती तुका. अर्गा तुका स्तुती तुका. Alleluia. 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 Hallelujah. अर्घा तुका मंगळा तुका जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका. जेजू तू म्हजो राय. जेजू तू म्हाका जाय. जेजू तू म्हजो देव. जेजू तू म्हजो जीव. जेजू तू म्हजें सत. जेजू तू म्हजी वाट. जेजू तू म्हजो वैस. तू म्हजें दायज. हालेलुया. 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 प्रेज द लॉर्ड. Praise the हालेलुया. Lord. Hallelujah. भो मोगाचें केदें व्हरतें भाग आमचें केदें व्हरतें आशिर्वाद आनी कृपेची जर आज आमकां मेळटा. सुमेच्या हाजेरपणांत आमी प्रवेश जाता आसतना सर्वेस्पर देव म्हजे लागीं तुजे लागीं उलोवन म्हणटा ल्हानांतल्या ल्हानांत तावन 1000 हांव उत्पन्न करतलो. अशें मोगाचें सर्वेस्पर देव आमकां भरोन ओमतांच्या मापान आशिर्वादां दिवन आमची आशिर्वादां दोडती करूंक आशेता. वर्ती समृद्धी आमकां दिवंक आशेता. संवसारान मोगाचें आमी समृद्धी जोडीचे जाल्यार ग्रेस जायचे जाल्यार आमी आमचो हांकार दाखयचे पडटा. गर्व दाखयचे पडटा. आपली सबाय आपली देणी आपलें शिकाप आमचे संवसारी आमकां आसा तें सगळें वय 4 जाणां मुखार दाखयचें पडटा. पूण मोगाचें न्हू देवा थंय आमी ग्रेस जावचें म्हळ्यार सासणाक आमी ग्रेस जावचें म्हळ्यार देवा मुखार मोगाचें न्हू आमी खालतें जावचें. आमी सादें जावचें. आमी भोळें जावचें. आमी सकट जिवितांत जें कितें घडटा आमी तें स्विकार करचें. आनी आमची अस्कतकाय आमचें उणेपण आमी स्विकार करचें. आमी धूळ आनी माती आमी देवा मुखार कांयच न्हय म्हणलें स्विकार आमी करचें. आमकांच आमी ल्हान करचें. सोम्याक आमच्या जिवितांत आमी उंच बारचें आनी देवाची सर आशिर्वाद आमी जोण घेवची. जो आमच्या वांजेलांत 19व्या वसरांत 11व्या बळीर जॉन 19:11 वयर थावन ती तुका दिवंक नासली जाल्यार म्हजे वयर तुका कसलीच पदवी आसती ना. म्हणजे हर एक पदवी हर एक अधिकार हर एक बोळ हर एक सकत देवा थावन ती येता. देवान पिलाताक ती दिल्ली देखून पिलाताक ह्या संवसारांत असल्या जेजूचेर अधिकार आनी पदवी मेळ्ळी. आमकांय सर अधिकार आनी पदवी देवा थावन येता. आमकां ही संवसाराची पदवी नाका. ही संवसाराची पदवी अधिकार नासतली. आमी जाणाव पोन्स पिलात एक दीस जीव घात करून मेलो. ताचो अधिकार ताची पदवी ताची ग्रेस काय ताच्या खंयच्याय उपकारा पडली ना. जेजू खालतो जालो सादो जालो क्रुसाच्या मरणा पर्यंत देवा बापान ताका जिवंत उठयलो. बापाच्या उजव्या बसून आसा. सासणाक तो रायांचो राय सार्वत्रीक सर्व सृश्टीचो तो राय जावन आसा. देखून जो हांवच्या वांजेलांत 15व्या वसरांत 5व्या वळीर जॉन चॅप्टर 15:5 स्वामी जेजू म्हणटा हांव जावन आसा खरी दाखवाल तुमी जावन आसात म्हजे फांटे. म्हजे तें एकवटान रावा त्या दळा तुमी फळ दिवचे तसले जातल्यात. कित्याक म्हजे तावन मेकळे जाल्यार तुमी कांयच करूंक शकनात. वय मोगाचें न्हू ह्या संवसारांत आमकां अधिकार आसूंक बरो सबाय आसूंक बरो बरी भलायकी आसूंक बरो ग्रेस काय आसूंक बरो जागो आसूंक बरो सगळें आसूंक बरो. पूण तर आमच्या जिवितांत देव ना जालो जाल्यार मोगाचें न्हू आमी सगळे झिरो. आमी सगळे वय फोकोळ आमी सगळे टोळ्ळू फोल्लू आनी खंयच्याच उपकारा पडनातले जाता. देखून मोगाचें न्हू हांवें आनी तुवें आमकां आमी देवाक समर्पण दिवची गरज आसा. तेन्ना देव म्हज्या तुज्या जिवितांत ताची पदवी दाखयतलो. मातेवाच्या वांजेलांत 19व्या वसरांत 20 आनी 6 वळीर मॅथ्यू चॅप्टर 19:26 स्वामी जेजू म्हणटा मनशांक तें असाध्य होय पूण देवाक सर संगती साध्य. मनशांक असाध्य देवाक सर साध्य. आमी देवा मुखार आमकांच आमी खालतें करून घेतल्या वेळार सादें करून घेतल्या वेळार देव आमच्या जिवितांत वर्त्या तरां ताजी अजापां विजमितां दाखयता. तर मोगाचें न्हू आमी केवल ही गरजे भितर आमी खालतें सादें म्हण बळें म्हणून दाखयल्या पावना. केवल सक्रामेंता मुखार थंयसर सट पडल्यार दिमयेर पडल्यार पावना. आमच्या जिवितांत हर एका घडी आमी दिमयेर पडोंक तयार आसासे. विशेश जावन आमच्या रुमान सयत आसतना सकाळीं उठता आसतना पयलें दिमयेर पडचें.
मागणें करचें पवित्र पुस्तक घेवन बागवन पवित्र पुस्तक वाचचो सकाळीं उठतस मुखाच्या न्हू जर तर तुज्या जिवितांत व्हरतो जावंक आशेताय सकाळीं उठतस मोबायल काडून घेवन SMS घेवचे वाचचे या हेरांक धाडचे या रिल्स पळोवचे व्हिडिओ पळोवचे तसले संगतीनी सकाळीं उठतस देवाच्या हाजरपणांत प्रवेश जावचें दिंबेर पडचें सरपडचें मागणें करचें देवाच्या हाजरपणांत मात न्ही संवसारांत आपल्या कुटुंबा मुखार आमी सादे बोळे जावचे आपल्या घोवा मुखार आपल्या बैले मुखार आपल्या भुरग्यां मुखार आपल्या कुटुंबाच्या सांध्या मुखार आमी खालते सादे बोळे जावन तांची सेवा करची तांचो मोग करचो तांची उणेपण कितें आसल्यार बोगसूचें तेन्ना आमी देवाक पळोवंक शकतले हांव म्हणटा पवित्र पुस्तक हेब्रेकारां बरयलें पत्र 14:12 बोळ सगळ्यां लागीं समाधानी जियोंक प्रयत्न करा देवाक पळोवंक सकाळचें जाल्यार आमी सगळ्यां मुखार सादे बळे जायचे सगळ्यांची आमी सेवा करी जाय असली सेवा करचे तसलें बळ आमकां पवित्र आत्म्यातय मात्र मेळटा हालेलुया होजान्ना देखून म्हाका जेन्ना दैवीक रेतीर मंदिरांत हर एक हप्त्यान म्हणल्या बरी हांगासर रेतीर आसात वस्तेचे रेतीर आयतार तुमी 4 वरां इतल्या घायल्यार रावयेत हांगासर हर एक हप्त्यांत आसा मात न्ही देवान आमचेर आशिर्वाद घाला येवचे आयतारा 19 तारखेर मे 19 ऑनवर्ड्स ब्रेस्तार दनपारा पर्यंत ब्रदर प्रकाश डिसोजाय हांगासर येतलो आंतरीक बऱ्या भलायकेचे रेतीर तो चलोवन व्हरतलो हांगाची दैवीक रेतीर मंदिराची ह्या जागी थंयसर आसतले हांगासर रेतीर दिवंक ह्या रेतीरेंत आमकां बरेंपण लाभता ह्या रेतीरेंत आमकां देव उंच उबारूंक आशेता आपोस्तलाचे कृत्या बूक धर्मदूताचे कृत्या बूक अवस्वर 1:8 Acts of the Apostles chapter 1:8 स्वामी जेजू आमकां बसयता जेन्ना पवित्र आत्मा तुमचेर येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात आमच्या जिवितांत समृद्धी जोड घेवंक दोडती आशिर्वादां जोड घेवंक आमी पवित्र आत्म्या खातीर मागास जाय देखून ह्या हप्त्यांत शनिवाराच्या दिसा 26 वरांचे 24 hours प्रेयर फॉर द पेंटेकॉस्ट दैवीक रेतीर मंदिरांत आसा केला जायते याजक जायते लायक पवित्र आत्म्यान अभिषिक्त जाले ह्या जाग्यार येतले सकाळीं 6 वरांतावन दुसऱ्या दिसा सकाळीं 6 वरां पर्यंत ऑन सॅटर्डे 18th of May early in the morning 6 o'clock we begin the prayers then till the next day early morning on Pentecost day 19th of May early in the morning till 6 o'clock the prayer will be continued आणि रातीचे जागरण आसतलें सगळी रात म्हाका जेन्ना वयल्या माळयेर मोरी मायन 120 जाण भवार्थी निरंतरी मागणे ध्यान करता आसतना एकाच स्वरा सर्ग उक्तो जालो उज्याच्या जिबेर पार पवित्र आत्मा देवान आयलो तांणी बसुल्ली तांणी मागणे करनासली सुवात सगळी हाल्ली ते पवित्र आत्म्यान भरले उपरांत संवसाराच्या पंथान पत सुवार्थ प्रगट करून ती गेली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुका म्हाकाय देव आशिर्वाद दिवंक आशेता आमच्या जिवितांतले आशिर्वादां वाडोवंक तो आशेता ताका भावान म्हाका म्हणलें ताच्या जिवितांत कितले कश्ट आसले हांगासर गांवांत ताका लगभग 20,000 रुपयांचें सांबाळाचें काम आसलें पूण कोणेंय ताका म्हळें तुज्या बैले भुरग्यां पसून कसो जाता तूं गाल्फा गेल्यार चड सांबाळाचें काम मेळटा आनी थंयसर तुका कंप्युटराचें काम मेळटा म्हणून एका एजंटान ताका 50,000 रुपया विचारले 50,000 रुपया ताका दिले रीण काण भांगार अडव दोन आनी थंयसर वचून पळयता आसतना ताका केवल 16,000 रुपयांचें काम मेळ्ळें आनी त्या 16,000 रुपयान ताणें जेवीचे रावाचे आनी बायले भुरग्यांक पयशे धाडिचे सगळो कंगाल जालो तो कितलो कश्ट जालो कंप्युटराचें काम म्हणलें भोव कश्टांचें मॅकानिकाक असिस्टंट जावन ताणें काम करचें पडलें विशेश वताक धगी ताणें काम करचें पडलें आनी म्हयने वेता आसतना रीण वाडत गेलें भर गांवांत ताणें रीण काडलें बायले भुरग्यांक कळोन आपणा सांबाळ उणें आसा म्हणून आनी तितल्यार तो निराशी जालो देदेस्पर जालो थोडे पटी ताका जीव घात करीचे म्हण सयत ताका बगलें जिवीतच नाका म्हण बगलें पूण 6-7 म्हयने जाता आसतना ताका देवाचो उडास आयलो पयलीं तो मागणें करतालो पूण काळजांत तावन देवाक ताणें उलो मारूं ना दैवीक रेतीर मंदिराचें आराधन ताणें पळयलें मिसाचें बलिदानांत ताणें वांटो घेतलो ताका एक उर्बा आयली देवाक हांव उलो मारतलो देव म्हज्या जिवितांत कितें करतलो पळय हांव दिंबियर पडोन हात वयर करून ताणें सकाळीं उठोन मागणें करून सुरू केलें सांजेर मागणें करून सुरू केलें केदाळा दैवीक रेतीर मंदिराचें आराधन पळोवंक सुरू केलें आनी तो म्हणटा मागीर 2 म्हयने जायचे जाल्यार एकाच परत ताच्या जिवितांत एक नवें अजाप घडलें ताका एकलो मेळ्ळो ताचे लागीं उलयतना ताका कसलें बिझनेस त्या पयल्या गांवांत करूंक ताका साध्य जालें आनी त्या पार्टनरा सांगता ताणें बिझनेस करता करतना ताचें मागीर 1 वर्स जायची जाल्यार ताचें सगळें रीण फारीक करूंक मात न्ही गांवांत लगभग एक 10 लाख रुपये पळय एफडी करूंक सयत ताका साध्य जालें आनी तो म्हणटा देवान म्हजेर भरपूर आशिर्वाद केलो म्हजी आशिर्वादां दोडती ती दोडी आनी समृद्धेन आसा केली कित्याक हांव देवा मुखार खालतो जालो दिंबयेर हांव पडलो आनी हात वयर करून मागणें केलें पवित्र पुस्तक बागवन हांवें वाचलो आनी म्हज्या जिवितांत सगळ्यां मुखार खालतो जावंक समयान म्हाका कृपा दिली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्यान खालते जाल्ल्यांक देव उंच उबारता आमचे आशिर्वादां भरपूर मापान आसा करता
ह्या म्हयन्यान म्हाका न्हू सिस्टर विमलाय हांगासर येतले तिच्या हांगाचेर 5 घाय आसा स्टिग्मा आतां म्हणटा जेजूच्या कुर्साचे ते दाग घाय माव तेज्या हातांचेर पांयांचेर कडवडाचेर आनी माथ्याच्या भोंवतणी त्या कांट्याच्या मुकुटाचे घाय सयत आसा ती सादी बडी जेजू समियान जेजू बेसांव घाल समियान जेजू पिडा गुण कर समियान जेजू सुटका दी समियान जेजू बेसांव दी जेजू म्हणून आमी कलतेपणी मागया E6 कंतार नंबर E6 पेज नंबर 111 111 111 जेजू सोम्या जेजू जेजू सोम्या जेजू दोन्ही हात उभारून आमी म्हणया जेजू समिया जेजू जेजू सोम्या जेजू जेजू सोम्या जेजू बेसांव घाल समिया जेजू बेसांव घाल सोम्या जेजू पिडा काड पीडा काड सोम्या जेजू बरें कर समिया जेजू बरें कर सोम्या जेजू आधार दी आधार दी सोम्या जेजू जेजू समिया जेजू जेजू सोम्या जेजू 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 सोम्या जेजू भो मोगाचे न्हू आज जो कोण जन्म दिवसाचेर शितात तांच्या सांगात आमी संतोश पावता आनी तांकां व्हेरी हॅपी बर्थडे आमी म्हणटा तशेंच काजार दिसाच्या चितल्यांक पयलो कुमगाराच्या चितल्यांक जुबलेवाच्या चितल्यांक सगळ्यांक आमी अभिनंदन पाठयता आनी परबी पाठयता हॅपी बर्थडेज फिलोमिना सरावो लिनेट सिक्वेरा मँगलोरू कॅथरीन मोरास दुबई अनिशा फुटाडो पॉल डी अल्मेडा 10th बर्थडे वासे wedding anniversaries 50th wedding anniversary Vincent and Juliet Diconna Udupi 3rd wedding anniversary Rovina and Cletus Tane George Lobo Daryl and Rupal De Silva Hong Kong 40th wedding anniversary Ligori Pinto and Teresa Pinto Bajpe Sean and Linda De Silva Dubai 37th wedding anniversary Frederick and Juliana De Souza Balkunje Jerome and Margaret Saldana Pakshikre 25th wedding anniversary Ronald and Wilma De Souza Dubai देवा गर्गांनी होगलाप दिता तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमितांनी अद्भुतां दैवीक रिती मंदिराच्या आराधनाद्वारे हांगाच्या मागण्यांनी रेतेरीद्वारे अनुभव केल्ली क्रिस्टल केल्विन डेसा शंकरपुरा आवर लेडी ऑफ वेलंकणी हिच्या मनाक एग्जामांत जैत लाभलेल्या पासत आल्स्टन डायस मडांत्यार ऑलरिच अनिता डिसोजा किरें फिलोमिना पत्रावो किरें जेजू बाळकाच्या मनाक रॉयस्टन पिंटो आनी कुटुंब दुबय दैविकाच्या मनाक फ्लोरी डिसोजा अंधेरी ईस्ट इन्फेंट जीसस जेजू बाळकाच्या मनाक विन्स्टन पिरेरा बँगलोर सांत जुदाच्या मनाक जेरोम साल्डोना पक्षिगिरे सांत आंतोनीच्या मनाक नॅन्सी सॅम्युएल लेडी हिल उर्वा मोरियमाच्या मनाक वियोला पिरेरा बाजपे SSLCन बरें रिजल्ट मेळ्ळ्या पासत वियोला पिरेरा बाजपे बरें मार्क्स मेळ्ळ्या पासत CBSE एग्जामांत एनविल्ला डिसोजा बोंदेल मारेना वर्गीस वालेन्सिया सर्जरी बऱ्या तरान जाल्या प्रोस्टेट ग्लँडाची सर्जरी बऱ्या तरान जाल्या तशेंच सर्जरी जाल्या उपरांत असली दूख उणें जाल्या दमराकाटीची दूख उणें जाल्या गांठी दूख आसली पयस जाल्या स्पॉन्डिलायटीस पयस केला तकली पडापड असली तेय बी केलो रैत्र मंदिरांत रेतेर केल्या उपरांत तकली पडापड पयस सरल्या राती बरी न्हीद येता मानसीक पिड्यांतल्या देवान सुटका दिल्या आतां मानसीक पिडेची वखदांय फुडें केल्यांत घरान शांती समाधान आयलां घोव बायलां मदें एकवट आयला जाग्याचे समस्या तयार जाल्या बांय कोट्टा आसतना बरें उदकाचें बांयंत उदक मेळ्ळां बोरवेलांत ती बरें उदक मेळ्ळां जागो नावार जाला फ्लॅट नावार जाला मेळचे असले पयशे मेळ्ळ्यात रीण फारीक करूंक देवान फाव केला वरती समृद्धी फाव केल्या देखून आमी देवाक अर्गांनी होगलाप दिया अर्गांनी होगलाप तुका समिया जेजू अर्गांनी होगलाप तुका समिया जेजू आतां आमी विविध त्या पासत आमी मागया मॅक्सिम मंतेरो मँगलोर
हाका संपूर्ण बरी भलायकी दिवच्या पासत मागया. मिर्ली लुसी क्वाड्रस वाकोला एका देवान बरी भलायकी दिवच्या पासत. तशेंच रिना क्वाड्रस कलिना ह्या वाकोला तेज्या बऱ्या भलायके पासत. कॅन्सर पिडे गुण जावच्या पासत. परीक्षेन पास जावच्या पासत. परगांव वचूंक विजा मेळच्या खातीर भायल्या गांवा गेल्यानंत थंयसर परमनंट विजा मेळोन काम परमनंट जावच्या पासत. शिकप करता आसतना ते प्रोजेक्ट अखेर करूंक आसा. प्रोजेक्ट अखेर करूंक PhD करूंक सुरू केल्या. 4 वर्सां जावन ती अखेर जावना. ती वेळार अखेर जावं IELTS OET एग्जामान पास जावच्या पासत. आविला पॉलिन लोबो कुवेटांत हात फ्रॅक्चर जाला. ग्लास पीस हाताक भितर गेल्यात. ती सर्जरी बऱ्या सक्सेस जावच्या पासत. वायट वाटेन गेल्ल्या भुरग्यांनी बऱ्या वाटेक येवच्या पासत. बरी सैरीक जावच्या पासत. घोवा बैला मध्ये एक समस्या आसात. त्या समस्या इतिहास जावन तांणी परतून माया मोगान जियोवचे पासत. भुरग्यांचे देणे मेळचे पासत. भुरग्याक ऑटिझम आसा तांतल्या भुरग्यांक गूण जावचे पासत. स्वाभावीक तरान भुरग्यांक ल्हान व्हड जावचे खातीर डॅनियल म्हणलो सांता क्रूजान मागोंक उलो दिता. आमी सांगाता मेळोन मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. आतां आमी मरण पावल्या सर मलगणा पासत आमी मागया. देवादीन मेरी लोबो कुटुंबां सरलेल्या समेस्तांचो उडास करता. अनिता ऑलिव्हर डिसोजा कुटुंबां सरलेल्या मलगड्यांचो उडास करता. रिचर्ड डिसोजा बेंगलुरू. देवादीन बौतीस डिसोजा पॉल आनी सांतीन मोंतेरो पुनाच्या. क्लारा डिसोजा सुरतकल कुटुंबां सरलेल्या मलगड्यांचो उडास करता. तेरेसा पायस अलिपादे. पीटर आनी ॲलिस माचादो मेर्ला पादाव. लॉरेन्स रॉकी वाज 20th डेथ एनिवर्सरी. शिदा कट्टे. फेलिक्स डी अल्मेडा बारकुरू. सेलेस्टियन डी अल्मेडा बारकुरू. प्रमेडा डी अल्मेडा बारकुरू. फ्रांसिस डिसोजा मंकी. विलियम आनी ग्रेसी पिंटो वालेन्सिया. ससनास विषय दी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाश संचेर फंगोदी समाधान ती विषय घेवन दी. आमेन. सरलेल्या मरण पावल्या समेस बावर तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधान विषय घेवन दी. आमेन. देमी घालया बोपय सक्रामेंतल्या जेसूचे दिश्ट काल आमी म्हणया. बेसांव घाल समिया जेसू बेसांव घाल. बेसांव घाल समिया जेसू. आधार दी सोमिया जेसू. बोरेक सोमिया जेसू. बेसांव घाल सोमिया जेसू. सोम्या तुझ्या या मंदिरा जमल्या भेटूंक बलिदान. स्तुती तुझी गायता आमी तुरबेन नादान. भक्ती उर्बेन माना. मोगाळ बापोय तू आमचो पाट आधार तुझो. विज्ञान वाराणी रक्षो लाभय सांगात तुझो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो एक कुटुंब जावन हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी सांगाता जमल्या वाचता. आयची देवस्तुती आमकां क्रिस्ती एकवटांत जर आमी आसाव तर आमच्या हर एक संकश्टांनी धैर्य आपणावन जैत जोडूंक आमी सक्तेल्या. आनी सोमी आमचे संगी आसा म्हणलें खचित भावार्थान पात येवन आमी हर एक आमच्या जिवितांत येवचे कश्ट फूड करूंक शकतेले हांव म्हणलें चिंताप आनी सत आयची वाचपां आमकां उगडापी करतात. देखून मोगाळ भावानो आनी भयणीनो हर एक रितीन सोमयाचेर पाती येयल्ली आमी आपोस्तलां बरी धैर्यादीक जावया. पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन तांणी देवाचें मीस हांव प्रमुख म्हूण घेतलें. हर एक संवसारी अडखळी सोमी फूड करूंक आदार दिता, धैर्य दिता
आनी ताजो सांगात सदांच आसा म्हण ते पाती येले तशेंच आमी हर एक रितीन आमच्या कश्टा संकश्टांनी सोमियाचो हात भोगच्याक सोमियाचो सांगात अनुभव करच्याक आनी सर्व रितींनी भावार्थान थीर जाल्ले जिणे जियोवच्याक गरजसो आदार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. जायते फावटी आमच्या जिवितांत सोमियाचेर आदारीत जावन एकवटीत जिवीत एकामेकाक समजल्लें जिवीत जियोंक चुकोवन पडलेल्या खातीर देवा कडचें मोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकां आमी आयती करया. आमचे उणे पणसकत काय वळखून घेवन आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा तुजो पवित्र आत्मा आपल्या देण्यानी आमकां भरूं तांच्या बळान तुका मानता तसलें नवें मन तो आमचे भितर आसूं आनी तुजी कुशी पाळोवंक आमकां आयती करूं. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. धर्मदूताचें कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. तवळ जुदेवांनी पावलुचे अपराध मांडूंक नीज कारण कितें जावयेत म्हूण समजून घेवचे खातीर सरदारान पावलाक सोडूंक लायलो आनी प्रधान याजकांची आनी सगळ्या सानेद्रीन सभेची जमत आपयजे म्हणून हुकूम दिली. उपरांत पावलाक हाडून तांचे उजीर ताणें उबो केलो. तांचे मदें सादुसेव आनी फारिजेव नांवाच्यो दोन वेगवेगळ्यो पक्ष आसात म्हणून बरेंक जाणा आसून पावल सानेद्रीन सभे लागीं हे परी व्हडल्या ताळ्यान उलोवंक लागलो. भावानो, हांव एक फारिजेव आनी फारिजेवांच्या कुटुंबांत जल्मून व्हड जाल्लो. मेल्ल्यांच्या जिवनपणाचो आमकां भरवोसो आसा देखून म्हाका हांगा तनकेक उबो केला. ताणें अशें म्हणलेल्या फरा फारिजेवा आनी सादुसेवा मदें वाद विवाद उठलो आनी सभेच्या सांद्या मदें दोन पंगड जाले. कारण सादुसेव मेल्ल्यांचें जीवनपण देवदूत वा आत्मे आसात म्हणून सतमानूक इन्कार करताले, पूण फारिजेव हें सगळें आसा म्हणून सतमानतेले. तवळ व्हड एक बोबाट जाली. फारिजेवांच्या पक्षाचे थोडे शास्त्री उठले आनी वाद मांडून जोरान उलोवंक लागले. ह्या मनशान थंय आमकां कांय गुन्यांव दिसना. एक देवदूत वा आत्मो ताचे लागीं उलयला जावयेत. अशें तांचे मदलो विवाद निबोर जावन येतलो तें पळोवन पावलाक ते कांय पापसून तीर करून उडयतीत म्हणून सरदार भियेलो. देखून सकला देंवून वचून पावलाक तांचे मदलो बलात्कारान काडूंक
आनी कोट्या भितर शाबीत हाडूंक आपल्या शिपायांक ताणें फर्मायलें. उपरांतल्या राती सोम्यान पावलाच्या बगलेक उबय रावून ताका सांगलें, धैर्य घे, जशें जेरुजलेमांत तुवें म्हाका साक्ष दिली तशेंच रोमांत ती तुवें म्हाका साक्ष दिजे. देवाचें उतर. देवाचे वडपकार. श्लोक. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा, देवा म्हज्या, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सर्वेस्परा लागीं हांव म्हणटां, तुमचो म्हजो धनी, म्हजें दायज आनी म्हजें पिवन पात्र, म्हज्या जिणयेचो फुडार तुज्याच हातांत आसा. श्लोक. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. म्हाका भूत सांगतल्या सर्वेस्पराक हांव दीन वाचतां. रातीचे पर्यंत म्हजें अंतस्करण म्हाका ती उगडासा काडटा. सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरतां. तो जर म्हज्या उजवेशी आसा तर हांव केदींकच हालचो ना. श्लोक. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. देखून म्हजें काळीज उल्लासता, म्हजो आत्मो दादोसकायेन उमाळटा. म्हजी कूड लेगून सवस्थकायेन जियेता, कित्याक तूं म्हाका पाताळांत सांडचो नाय आनी म्हाका तुज्या विश्वासी भक्ताक कुसडाय देखून दिवचो नाय. श्लोक. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुज्या सदरे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासण्याचें सूख. श्लोक. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. सोमी म्हणटा, ती सर एक जावं, तूं म्हजे थंय आनी हांव तुजे थंय एक जावन आसलेल्या बरी ती आमचे थंय एक जावन आसूं अशें तुवें म्हाका धाडलोलो म्हणून संवसार सतमानो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजो हांव परमणे सुम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपले दोळे सर्गाक लावन म्हळें, हांचे पासत मात्र हांव मागिना, बगार हांचें उतर आयकून म्हाका सतपंतल्या पासोती हांव मागतां. बापा, ते समेस्त एक जावं. तूं म्हजे थंय, हांव तुजे थंय एक जावन आसचे बरी, तेय आमचे थंय एक जावन आसूं. अशें तुवें म्हाका धाडलोलो म्हूण संवसारांत सतमानचे पासत ते समेस्त एक जावन आसूं. आमी एक, तशें तेय एक जावच्याक तुवें म्हाका दिल्लीच महिमा हांवें तांकांय दिली. हांव तांचे थंय आनी तूं म्हजे थंय आसोन तांचो एकवट संपूर्ण तरान एक जावं. तवळ तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण आनी तुवें म्हजो मोग केल्ल्या बरीन तूं तांचोय मोग करताय म्हूण संवसाराक कळीत जातलें. बापा, हांकां तुवें म्हाका दिल्याय. संवसाराच्या आरंभा आदींच तुवें म्हजो मोग कर. तुवें म्हाका दिल्ली तीच महिमा तांणी देखच्याक हांव आसां थंय तांणी आसाजे म्हूण म्हजी आशा. नितीवंत बापा, संवसार तुका वळखना पूण हांव तुका वळखतां. तुवें म्हाका फाटयलोय म्हूण हेय वळखल्यात. म्हजे वयर तुका आसा तो मोग तांचे थंय आसच्याक आनी हांवें तांचे सवें रावच्याक तुजें नांव हांवें तांकां कळीत केलां आनी की हांव तें कळीत करतलों. सोम्या जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ततय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो,
कुटुंब आमकां देवान दिल्लें एक देणें आनी आशिर्वाद. आमचे बेस देवान आमकां दिल्लें आनी एक देणें आनी आशिर्वाद. ह्या दोनी संगतींनी आमकां आमी विंचल्ले जण मेळनात, व्यक्ती मेळनात, बगार देवान दिल्ली व्यक्ती आमच्या जिवितांत लाभतात. त्या खातीर तें बेसांव सदां न्हीत देवान म्हाका ह्या व्यक्तीक ह्या कुटुंबांत ह्या बेसांत दिलां. तांचे संगी हांवें म्हजें संभाशण जिवीत सांगातपण एकवट सदांच जियोंक आसा. थंयसर उणेपण आसा, अस्कत काय आसा, सबार संगती एकामेका ताळ पडनात तें म्हाका कळीत आसा. पूण देवाची महिमा म्हज्या जिवितांत आसा म्हणलें समजून थंयसर हांवें जिवीत देवाक मानता तसलें जावन बदलूंची अदीक गरज आसा. त्या खातीर आयच्या वाचपांत आमकां स्पश्ट जाता. पयल्या वाचपांत प्रत्येक रितीन धर्मदूताच्या कृत्यांतलें वाचप. पावलो हर एक रितीन भावार्थाची जिणे जियोवन देवाक साक्ष जावन जियोवन आसलो. आनी ह्या खातीर आयच्या पयल्या वाचपांत आसलो वाद विवाद साधू सेवा आनी फारिजेवा मदलो पुनर्जीवनपणा विशयांतलो हर एक रितीन तो फुड करता आनी ताका क्रिस्त जिवन जाल्ली साक्ष उक्त्यान परगडता. देखून हर एक रितीन ताका आपोवणें परत लाभता मुखारी ताच्या जिवितांत. जशें जेरुसलेमांत तुवें म्हाका साक्ष दिली तशें रोमांती तुवें म्हाका साक्ष दिजय म्हणलें उतर ताका लाभता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमचें जिवीती एकवटाचें जायजय. हर एक रितीन आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक आमकां बेसांत दिल्ल्या व्यक्तीक समजून घेवचें, तांचें जिवीत कशें म्हणलें समजोवचें, तांकां आदार दिवचो, तांचे तंगी सोडदोडीचो मनोभाव रचून तांच्या जिवितांत आदार दिवची अदीक गरज आसा. नाजाल्यार जर तर आमी आमच्या जिवितांत आमकां लाभलेल्या व्यक्तीक कुटुंबाच्या सांद्याक आदार दिनाव, ताचें समजून घेनाव, ताका आयकनाव वा ताचें जिवीत म्हज्या जिविताक लक्ती जाल्लें आसा म्हणलें वळखनाव, तर आमच्या जिवितांत वांटे फांटे जातले म्हण पयलें वाचप स्पश्ट करता. त्या खातीर जेजू आमकां आयच्या वांजेला मुखांत एक आपोवणें दिता. बापा, जशें हांव आनी तूं एक जावन आसाव तशें शिसी आनी हेर पाटलावदारी एक जावन आसूं दी म्हणलें एक उतर तो आयच्या वांजेलांत उगडापें करता. तांचे बापा आनी जेजू मदलो संबंद स्पश्ट करता आनी कशें तो संवसारी मिसांव करता आसतना तो बांद आनी दृढ केल्लो म्हणलें सत परतून आनी परतून मागण्या द्वारे शिसांक दाखयता, ताजो पाटलाव करतल्या लोकांक दाखयता आनी सर्व रितींनी एकवटाची जिणी महत्वाची म्हणलें तो उखलून धरता. त्या खातीर तो आयच्या वांजेलांत आमकां स्पश्ट करता. आमचेच तकी, आमच्याच बळान, आमच्याच तालंतांनी, आमच्या जिवितांत आशिल्ल्या ग्रेस्त कांय आमी करूंक शकनाव. त्या खातीर जेजू म्हणटा, बापा, तुवें दिल्ल्या महिमेन हांव एकवटीत आसां, तशेंच तेयी एकवटीत जावन आसूं दी म्हणलें मागणें तो बापा लागीं करता. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, देवाच्या महिमेन आमच्या कुटुंबाचे सांदे, आमच्या बेसांतले सांदे आमकां देवान दिल्यात. त्या खातीर म्हज्या तालंता द्वारे, म्हज्या सक्ते द्वारे, म्हज्या बळान हांव केदीकच तांचे संगी एकवटान जियोंक शकना. देवाची महिमा लाभले करीत म्हज्या जिवितांत थंयसर एकवट येना. त्या खातीर देवाक पयलो जागो दिवचो, देवाक महत्व दिवचो. भावार्थांत आमची जिणी जियोवची जर तर म्हज्या जिवितांत आसा तर बापा, पुता आनी पवित्र आत्म्या मदलो संबंध आनी एकवट आमच्या जिवितांत रुता करूंक आमकां साध्य जातलें. त्या पासोत देवाचो आदार आनी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन. मोग आमच्या काळजाचो, वावर आमच्या हाताचो, हाडून आयल्या बापा तुजे समोर,
स्वीकार कर कानिको मोगान तुका दिवच्यो फळादी कर बापा वावरामसो तुवेंच दिल्ली सर्देनी आमची सगळी ही जिणी बापा मोगान स्वीकार कर. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्यांनी अख्ख्या पयशेच्या अदबाक सर्वेस्पोर म्हणून घेव. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता हांव ते बलये वरवीं आमीच तुका सदां समर्पिल्लें बलिदान जावंक निर्मी. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जिवंत जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिश्टीक पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन सर्गार सोडलो. अशें ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवी पवी दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें मोक्षाचें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडतसो गुट परगटुया. सोमी जेजू मेलो. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक ह्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसत उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पीटर आमच्या गोळी बापा आनी समेस्त यासाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय.
पुनर्जिवानपणाचो भरवसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. आमच्या कुटुंबान मरण पावल्या हर एकल्यान आमी उडास करता. बापा तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजे परसडीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये संगती भगवंत जुजेतीचो निश्कळवंत पती भगवंत धर्मदूतांनी सर काळी तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जुजे फर्नांडमेंट्स ह्या स्विडीचे ते मारतीर सांता भक्तां सांगाता सासनाच्या सुखां दी आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवन तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळती सर पातकांतली सुटय आनी सर वाखांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसो. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्या तुका सेवकात रेखता येण्याक तुझ्या हांव राखून रावता. स्वागत तुका आवाज दिता जिवीत मुझे समर्पिता. प्रार्थुया. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा सर्गार गेल्ल्या पूर्ण गोवांडाच्या आनी दाका वायनाच्या रुपान आमचें खाण पिवन चल्ल्या तुज्या पुताक आमी घेतला. ताचे वरवीं सर्गींचे जाणवायन आमी बरो आनी आमकां नवो जीव आनी घटाय मेळो. अशें पवित्र आत्म्याची सगळीं देणी सुबामपणान घेवच्याक आमी आयती जावं. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे वडकार उपकारी काळजान दिनवाशी मोना सोम्या करगां दिव्या. देण्या पासो ताच्या मोगा पासो त्वरत्या उपकार तासो बाबुड्या.